बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 10 तारीख आम्ही पास्काच्या अष्टवंद आसां आणि दीस शुक्रार. तर आता आमचो नियाळ आईच्या वांजलाचेर आम्ही मुखारून वरया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 20:1 वोळ 1:14. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पोटी आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. ते अशें घडलें. सिमोन पेद्रू जोवळ म्हणटा तो तोमास, गलिलियाच्या काना शेराचो नतानाएल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगत आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता येता. अशें बायटसरन ते दोणीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उसवाडोन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोणीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमींच तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रून आयकतच मासली पागतना काडून दवरलेलें वयलें वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शीस मासल्यांनी भरलेलें जाळ ओडीत दोणीचेर पाटी आयले. तडीतावन ते चड पयस नातले. सोडून 200 हात भरून जायत. तडीर देंवतच थंय ताणें इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली मासली थोडी हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडीक ओडून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आसूनय जाळ पिनूंक नातले. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकी दैर पावलें ना. तो सोमींच म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीं घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलोलो हें तिसरे पावटी. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत ताणें सकट पळयले उपरांत आतां हे शीस खंय वेते आसात? ते मासली पागूंक वेते आसात. म्हळ्यार तांच्या आदल्या बिझनेसाक कामाक वेते आसात. जे कितें तांकां कळीत आसलें, जे कितें तांकां मोगाचें आसलें, जे कितें ते दिसपडतो ग्रास जोडूंक शकताले, थंयसर ते गेले. आनी रिजल्ट कितें? तांणी त्या राती कांयच धरलें ना. त्या राती तांणी कांयच धरलें ना. आतां पेद्रू म्हणटा पळया, हांव मासली पागूंक वेतां. आतां हें केवल एका कामा विशयेंत गी न्हय. हें केवल मासली पागच्या विशयेंत न्हय, बगार आपूण आपणाच्या आदल्या जिविताक वेतां. भोवन आनी भयणीनो, कितले फावटी ह्या पेद्रू बरी आमी सांगना गी.
वय कुरपे उपरांत, रेट्रिटा उपरांत, कुमसरा उपरांत, फेस्ता उपरांत आमी जायते फावटी आमच्या आदल्या जिविताक वेता. पोरणे सवयो, पोरणी पातकां, पोरणे जिणये रीत आनी ह्या शिसा भाशेन आमी जायते काम करता. पूण आखरेक झिरो, कांय ना आमचे लागीं. आमी एम्प्टी भोगता. आमी प्रयत्न करता पूण कितेंच आमकां समाधान दिना. कितेंच आमकां समाधान दिना. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी खंय फाटीं गेल्या एक सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय. जी एक संवय हांवें सांगता म्हणून सांगिल्लें, परतून त्या संवयेकच हांव फाटीं गेलां गे? वा ती एक जिणये रीत म्हाका देवतावन पयस व्हरची थंयच हांव फाटीं गेलां गे? भोवन आनी भयणीनो, जिवीत क्रिस्ताविणें थोडे फावटी एक्टीव म्हूण दिसूंक पुरो, पूण आखरेक ताचे रिजल्ट कांयच ना. कांयच ना, झिरो, एम्प्टी. हें सत आमी मोतीन दवरूंक जाय. आमी जायतीं कामां करूंक पुरो, आमी बारी सक्सेसफूल म्हूण आमकां भोगूंक पुरो, पूण क्रिस्ताविणें आमच्या जिविताक अर्थ ना, यशस्वी ना, कांय ना. आतां कितें जालें पळया, दीस उसवाडोन येताना जेजू थडीर उबो आसलो, पूण तांकां तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. पूण जेजू म्हणटा, तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बोगलेक उडया. आतां हें एक सिंपल म्हूण आमकां भोगूंक पडो. सिंपल म्हूण न्ही गे, आनी हें गरज ना म्हणूय भोगूंक पुरो. पूण ते कितें करतात, ते विधेय जातात आनी तक्षण तांणी चिंतूंक नातले की सड मासली थंयसर मेळटा. दरबस्त मासली तांकां मेळटा. भोवन आनी भयणीनो, आमचे लागीं केदळा जेजूक विधेय जावचें काळीज आसा, वा जेजूच्या उतरा प्रमाणें चलचें आमचें तें बरें मन आसा, तेन्ना आमच्या जिवितांत भरती आसा. वय वय आमकां थोडे एक्सपिरियन्स आसा, आमकां थोडे राजव आसा, आमचे थोडे योजन आसा. पूण देव विचारता, तें कोणशाक दवरून तूं म्हजेर विश्वास दवरूंक शकताय गी, तूं म्हजेर पातयेवंक शकताय गी. मुन्यांचें ग्रंथ म्हणटा, ट्रस्ट इन द लॉर्ड विथ ऑल युअर हार्ट. देवाचेर संपूर्ण रितीन विश्वास दवर. वय भोवन आनी भयणीनो, आज देव म्हाका खंयच्या संगतीचेर विश्वास दवरूंक आपयता, खंयच्या संगतीचेर म्हाका विधेय जावंक आपयता. बोगसण्यांत, मागण्यांत, वा म्हजें पातक सांगचें तें. आनी केन्ना आमी विधेय जावंक फाटीं सरता पळया, तेन्ना आमी अविधेयच म्हूण जालें. ताका आनी एक अर्थ दिवचे म्हणून ना. केन्ना आमी विधेय जावंक, फाल्यां विधेय जाता, परवा विधेय जाता म्हणून आमी देवाक विधेय जावंक फाटीं सरता गे, तेन्ना आमी अविधेयच म्हणून चिंतल्यार जालें, आनी ते अविधेयपणूच. आतां कितें जाता, ते सुमेची वळख धरतात, आनी सुमेची वळख धरले वेळार ते म्हणटात, आळे तो सुमीच. आतां हांगा सुमेची वळख ते कशें धरतात? तांच्या दोळ्यांनी न्हय, बदलाक भावार्थान आनी मोगान. भावार्थान आनी मोगान. आनी तक्षण पेद्रू कितें करता? उदकांत उडी मारता. थंयसर तो फाटी मुखार पळयना, थंयसर तो लेखपाक करिना, हांव बुडोवन गे, सोमी कितलो पयस आसा, काल जायत, कितें जायत, बदलाक तो तक्षण उडताच. भोवन आनी भयणीनो, जेजूक पळयल्ल्या वेळार आमी कशें रेस्पॉन्ड करता, तेच
इंटरेस्टानगी एंथुझियाझमानगी त्याच काय म्हणतात ताका एक उर्बेनगी वा जायगी नाकागी फाल्या पळया पुरवा पळया म्हणून एक त्या एका स्पिरितान भवन निबडिनो केतना आमचे ते नीज भावाडत आसा आमचे रेस्पॉन्स तक्षण जाता आम्ही फाटीमुखार पळोवंक वचना बदलाक आम्ही तक्षण इमिडिएट रेस्पॉन्ड करूंक पळयता. आता जेजू कितें करता पळया तो उंडो हातीन घेता आनी तांकां तो दिता. आता हांगासर एक एवकरिस्ताचें चित्रण वा संकेत आमकां पळोवंक मेळटा. जीवन जाल्लो जेजू तांकां भुकेक कांय तरी दिता, तांकां तांच्या जिवाक घटाय दिता आनी तांकां बळादीक करता. भवन निबडिनो होचो जेजू आमी एवकरिस्तांत सेवसो. तो आमच्या जिविताच्या तडीर रावून आमकां ताचेशी आपोवचो आनी आमकां ताच्या त्राणान सक्तेन भरचो. पवित्र सभेची दोतोन सांगता युक्रिस्ट जावन आसा क्रिस्ती जिविताचे मूळ आनी शिखर. द युक्रिस्ट इज द सोर्स अँड समिट ऑफ द क्रिश्चियन लाईफ. आता आमी पवित्र युक्रिस्ताक कशें भेटता वा खंयच्या रितीन स्वीकार करता तें सदांचें म्हूण आमकां जालांगी जायगी नाकागी म्हूण स्वीकार करता वा तें आमच्या जिवितान मेकॅनिकल जाला. हें केवल उंड्या भशेन न्हय, बगाड जीवन जाल्ल्या जेजून आमकां ताणें ताच्याच मांस आनी रक्तान पोसचे भशेन. भवन निबडिनो आयचो वांजेल आमकां स्पश्ट सांगता की जेजू विणे आमी झिरो. जेजू असल्यार आमी हिरो, जेजू ना जाल्यार आमी झिरो. दुसरें, केदना आमी देवाक विधेय जाता तेदना आमकां बर्ती मेळटा, आमकां कितें जाय तें मेळटा. विथ ओबिडियन्स देर इज अबंडन्स. जेजूची वळख धरलेल्यानच त्या शिसांचे नडतेंच बदलता. तशेंच केदना आमी जेजूक वळखता तेदना आमच्या जिवितांत रुपांतर जायजे. आनी आखरेक पवित्र येवकरिस्ता मुखांतर आमी क्रिस्ताचें जिवीत आमचे थंय घेता. तर आतां ही थोडी सवालां आमच्या खासगी नियाळाक. म्हज्या जिवितांत हांव खंयसर तसलें एक पोकळपण अनुभव करते आसा. वेर एम आय एक्सपिरियन्सिंग एम्प्टीनेस. खंयसर देव म्हाका विधेय जावंक आपयता. जेजूक म्हज्या जिवितान निजाकी हांव वळखून घेतांगी. ताका पवित्र येवकरिस्तान हांव खंयच्या स्पिरितान सेवतां. भवन निबडिनो जीवन जाल्लो जेजू आजय म्हज्या जिविताच्या तडीर येवन रावला. म्हाका तो कंडेम करते ना, चुकीदार म्हणून सांगते ना, बदलाक तो आपयते आसा ये आमी नश्ट करया. सो मेसरशी या ताणें दिवचें नवें जिवीत अनुभव करया. आनी आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, बांदप्यांनी नाका म्हूण उडयलेलो फातोर जालो बांदपाचो मुल्या फातोर. कधी जावन जेजू विशयंच हें किर्तन आसा. जेजूक सगळ्यांनी न्हयकारलेलो, नाकारलेलो, पूण आसा तोच आयच्या पयल्या वाचपांत सांगचे प्रमाणे आमकां कळटा की ताचे विणें थंयसर साल्वासांव ना. ताचे विणें साल्वासांव ना. तर ही कीर्तन आतां आमी मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातोर जालो बांदपाचो मुल्या फातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातोर जालो बांदपाचो मुल्या फातोर. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो, ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा. तर इस्रायल ताका वाकोडून म्हणो, ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणो, ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातोर
जाल्यार बांदपाचो म्हणल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. आपले सर्वेस्पराचें काम हें पळोवन आमी तटक जाता. दीस हो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोसो उल्हास आमी पावया. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो म्हणल्या फातर. लाबय सर्वेस्परा आमकां मुक्ती, आमचें जिवीत सोम्या कर सुकेस्त. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताकाचे, सर्वेस्पराच्या घरांत आवन आमी तुका बरें मागतांव. सर्वेस्पर देवच आमचो उजवाड. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो म्हणल्या फातर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोमुगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जिग्नेश सोलंकी, फादर मायकल मॉरिस दोगे कर्मिलीत, इथन डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई आतां दुबय तावन, स्टेशा फर्नांडीस दुबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच चैतन्य आनी लिझेन बेंगलोर तावन, जेसन आनी दिव्य डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई आतां दुबय तावन काजार सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या उपरांत देवदीन अलायस चाको न्यूयॉर्क तावन आनी जोझफ मिरांदा मुडबिद्रे तावन, कॅलम वेन डिसोजा हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.